सगळी उगीत राहा सांग स्कॉलान खंय बसना मातसो आवाज जावलो घोमोक आमी हा म्हणून हिंगा इस्कॉलान टीचर आमी दोगांय टीचर न्हू आनी सरूय सर आहा पूण आमी बेश्टी ओके सो फुडलें सांगलां ते बस फान इन द सन आतां मातशें उमेदीन येवपा जाय बर्थडे आमचो गोंयाचो I thought Fora todo sorriso Viva Goa! I saw this boy Fora todo sorriso Counting numbers, 3 to 1 Life is funny, understand It is that, who's just scared Time around, just help them fight Get along, but don't make it safe Just take a rise and take a break
빗눈빛자 오신 거야 빗수산 I saw 빗수 불고리 화려 소리 소리사 Okay, fun in the sun and fun in Goa and fun for the birthday boy too. Let's get into the spirit of birthday. Okay, पुतून आम्ही birthday boy आम्ही आनी फुलवूया. Okay, Billy, आम्ही ready आसा? म्हाका दिसताली ही जावन आसली जॉनी बी गूड आनी रिझा आनी तांचे सांगाता आसलो सर रॉकी लाजारूस. एक पावटी तांकां ताळयो दिवया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. Thank you. आतां आमच्या कार्यावळीक आमी सुरवात करता. देव बरें करूं. जॉनी बी गुड बाब, रेझा बाय आनी आल्बर्टो बाब कार्दोज. तुमचो स्वादीक प्रोग्राम आयकोता वेळ कसो सरलो तें कळ्ळेंच ना. खरेंच तुमी आमकां उमेदीत दवरली. आनीक एक पावट देव बरें करूं. देव बरें करूं. काम कसलेंय जावं आनी कितलेंय आसूं तांणी आपणे हात पसरायल्यात. कांय मोळांचेर उत्सारा भायलो वावर तांणी केला. नांगराक हात घालतोच ते केन्नाच परतले नात. तांचे वाट्याक खरशेवणेचे निर्शेवणेचे खीण पावला कोणकोणी येवन गेल्यात आसतले. तांणी कादंबरी बरोवन परगटायल्यात. कोतां झेले उजवाडायल्यात. वेगवेगळ्या मासिकांक म्हयनाळ्यांक आनी आपले लेख कोता वाचप्यांचे वेंगेन दवरल्यात. पुस्तकाचो कवर चित्रापी एक व्यंग चित्रकार. पळोवंक अणभवूंक आनी वागणुकेंत निर्गोरवी आनी साप सादो. हो कालचो प्रोफेसर मानेस्त विल्फ्रेड युजेबियो गोयश आपले जिणेची 60 वर्सां पुराय करता. हे समयार आमची दालगाद कोंकणी अकादमी संस्था, फादर फ्रेडी जे द कॉस्टा मेमोरियल ट्रस्ट आनी फेल्युसियो कार्दोजोचे पाटलावदार हांकां सांगाताक घेवन तांचे विशयी मनांत जो मोग आसा, आदर आसा तो उक्तावचे खातीर तांचो भोवमान येवजून हाडला. जिणेची 60 वर्सां ते आयज पुराय करतात. 60 म्हळ्यार संवसाराक फाट न्हय. जिवितांतले संघर्श संपोवन विधायक वावराची सुरवात ही जावन आसा. तुमचे हे आयच्या दिसाचे खुशालकायेंत वांटेकारी जातना तुमचे कडल्यान हांगा जमलोल्यांची अपेक्षा आसा. त्यो पुराय करचे खातीर तुमकां भलायकेन भरलोलो फुडार आमी आवंडेतात आनी दुबाव विरेत वोंटांनी केळीं खावंक मेळोसोर सुकेस्त उरलोलें जिवीत तुमकां आवंडेता. जल्म दिसाची हुनहुनीत पोरबी आनी गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट कारभाऱ्यां कडल्यान मेळ्ळोले बडटे खातीर तुमकां आनीक एक पावट हुनहुनीत पोरबी. आयचे दिसाचे मुखेल सोयऱ्याचो मान मानेस्त शैलेंद्र बाब मेहता हांकां लाभला. एक खांपो पत्रकार, साहित्यीक, कवी आनी हालींच तांचे मुक्त चिंतन नांवाचें आनीक एक पुस्तक उजवाडाक आयलां. दालगाद कोंकणी अकादमीचो अध्यक्ष मानेस्त सेल्सो बाब फेर्नांडीस हांणी आयचे दिसाचे मुखेल सोयरे मानेस्त शैलेंद्र बाब मेहता आनी आयच्या भोवमान सुवाळ्याचे मुर्ती विली बाब गोयश हांकां मानान कोदेलीर बसोवचें. दालगाद कोंकणी अकादमीचो उपअध्यक्ष सर्व मानेस्त विलियम बाब फेर्नांडीस, आमची सद्याची दुडवांची पोटली राखपी आफोन्सो बाब ब्रगांजा, सेक्रेतार पाद्र मायरन बरेटो, एंथनी बाब मिनेझीस हांणी तांकां राखून दवरलेली कोदेल घेवची.
मानेस्तांक देव बरें करूं. आमचे सद्याचे सेक्रेटार मानेस्त पाद्र मायरन बरेटो आपल्या येवकाराचे उलोवपांतल्यान तुमच्या सामकाराक येवचे जाल्यात तर तांकां ताळ्यांनी तुमी येवकार दिवचो. माचयेर बसून आसलेल्या मानेस्तानो, मानेस्त शैलेंद्र बाब मेहता, कवी, साहित्यीक आणि टीव्ही व्यक्तिमत, फेलिसियो कार्दोजाचे पाटलावदार हाचो अध्यक्ष अँटनी बाब मेनेजीस, दालगादो कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष सेल्सो बाब फेर्नांडीस, उपाध्यक्ष विलियम बाब फेर्नांडीस आणि भांडारी आफोन्सो बाब ब्रागांझा आणि सभागृहांत हाजीर आसलेले आमचे दालगादो कोंकणी अकादेमीचे आदले अध्यक्ष प्रेमानंद बाब लोटलेकर, तोमाझीन बाब कार्दोजो आणि विन्सी बाब क्वाद्रोस, तेच बरोबर फादर फ्रेडी जे द कोस्टा मेमोरियल ट्रस्ट हाचो अध्यक्ष फाउस्तो द कोस्टा, मानेस्तानो, याज्ञिक भावानो आणि ओपुरबाईच्या कोंकणी मोगियानो आणि विली गोयश हाच्या इश्टा मित्रांनो, आयज आमी सगळीं खुशाल, कित्याक एक महान व्यक्ती नांवच तो आयज आपलो जल्माचो दीस समारंभता आणि इतली जिविताची वर्सां अनुभवल्या उपरांत आपल्या साद्या खालत्या जिविता उदेशी आयज तो आमकां एक नमुनो जाता. एक ल्हान मनीस पूण समाजांत एक व्हड महान व्यक्ती. आणि अशें म्हणलोलें जायते फावटी आमी आयकलां, जिवीत आमकां एक देवाचें देणें आणि आमी जिविताचें कितें करता वो कोण जाता तें आमचें देणें आमी देवाक भेटयता. आणि आयज खरेपणी खात्रेन आमी सांगूंक जाता, विली बाब गोयश हाणें आपल्या जिविताची 60 वर्सां जें कितें आपणायलें आणि आपणावून समाजांत कितें ताणें शिपडायलें, तातूंतल्यान एक व्हड महान देणें आयज देवाक ताणें भेटयलें. आणि आयज ह्या ताचे खुशालकायेंत आमी वांटो घेता. आयज दालगादो कोंकणी अकादेमी ताका भोवमान करता वो ताचो दीस व्हडा दबाज्यान समोर रमता, कित्याक विली बाब गोयश हाचें आसणें दालगादा सोवें जायतें. ताचो संबंद दालगादा सोवें अखंड, कित्याक आमी सुरवातेक आयकलां ताणें दालगादो कोंकणी अकादेमी जी पुस्तकां छापतात ताची सुमार 100 मायज पुस्तकाचें कवर ताणें चित्रायल्या. आपले विचार तो मांडटा. आपलें आसणें ज्या सुवातेर कार्यक्रम जाता, कार्यशाळा जाता, थंयसर ताचें आसणें आसाच. आपल्यो मांडण्यो तो आमचे मुखार दवरता. आनी किरीत भाशेन आयज ताका मान दिवन, ताचे खुशालकायेंत वांटो घेवन ताका प्रेरणा, ताची प्रेरणा कशी आमी घेवंक आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या. तर हेच थोडे म्हजे विचार तुमचे मुखार दवरून दालगाद कोंकणी अकादेमी कोंकणी पासत वावुरता, कोंकणी उंचल्या दर्ज्यार दवरूंक जाता तितले प्रयत्न करता, पोट तिडकेन वावुरता. आनी ह्या वावराक तुमचो सगल्यांचो सांगात आसा देखून आयज खेरीत भाशेन विली गोयश ह्या आमच्या भावाक हांव मान दितां आनी तेच बरोबर तुमकांय नो मान करता. आनी दालगादो कोंकणी अकादेमी वावुरपी समितीच्या नांवान मानेस्तांक तुमकां आनी सभाघरांत हाजीर आसलेल्या सगल्या मानेस्तांक, इश्ट मित्रांक, कोंकणी मोगयांक हांव माये मोगाचो येवकार दितां. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. माचे वेले मानेस्तांक फुलां भेटोवपाची चाल आसा आनी फुलां ही एक अप्रूप मोगाची भेट. तर तेच रिती रोविसेक धरून आयचे दिसाचे मुखेल सोयरे मानेस्त शैलेंद्र बाब मेहता आनी आयची भोवमान मुर्ती मानेस्त विली बाब गोयश हांकां डॉक्टर ग्लेनिस बाय मेंडोन्सा फुलांची कुंडी तांकां भेटयतली.
देव बरें करूं. आयचे दबाजाचो मुखेल भाग म्हळ्यार भोवमान बर्थडे बॉयाचो, पूण त्या आदी वाडदिसाची केक कातरची आसा. बिहायंड एव्हरी सक्सेसफुल मॅन देर इज अ वुमन. हे वाक्य विलीबाब गोयसाच्या घोराण्याक लागू जाता. तांणी जिणेंत जें मेळयलां तें मानेस्त लुइजाबाई नासली तर घोडयेक येवचें नासलें. तर मानेस्त विलीबाबाची घोरकान लुइजाबाई हिणें माचयेर आपली हाजिरी लावची. तशेंच ताची माय फ्लोराबाई, तांच्यो भयण्यो शर्मिलाबाई आनी टिनाबाई हांणी माचयेर येवचें. विलीबाब काउंट डाऊन देऊया. कितले करूया? 5 काय 10 करूया? 60 करूया. बरें 10 करूया. 10 करूया. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. बाप तुका आमच्या काळजाची, परबीं बाप तुका आमच्या मोनाची. 60 वर्सां मनयता तुझ्या जल्माची. जिणेंत पडलें दुख सोंसली जिवितांत ताणबूर. गरेज दीस रात्री वावरोन कसलोय तुझ्या फोळाचो रूप. परबीं बाप तुका आमच्या काळजाची, परबीं बाप तुका आमच्या मोनाची. 60 वर्सां मनयता तुझ्या जल्माची. आमच्या काळजाची, परबीं बाप तुका आमच्या मोनाची. 60 वर्सां मनयता तुझ्या जल्माची. जिवीत नेटान चलोवन दी, फुलां बरीं फुलोवन दी, वाती बरीं जळोवन दी, सुख शांती मेळोवन दी. परबीं बाप तुका आमच्या काळजाची, परबीं बाप तुका आमच्या मोनाची. 60 वर्सां मनयता तुझ्या जल्माची. म्हाका दिसता न्ही हें गिताची उतरां आनी चाल जावन आसली बाब तोमाजीन कार्दोजो हाची आनी संगीत मुकेश कटवाल. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनीक एक पावट जल्म दिसाची हुनहुनीत परबीं विलीबाब. कार्यावळ फुडें व्हरोवंक आयचे मुखेल दबाजा कडेन वचचें पडटा. भोवमान
बर्थडे बॉय मानेस्त विलीबाब गोयश, आयच्या दिसाचे मुखेल सोयरे मानेश शैलेंद्र बाब मेहता हांच्या हातांतल्यान. त्या आदी तांचे विशीं थोडक्यांत माहिती. तांणी आयज मेरेन कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेंतल्यान 9 पुस्तकां बरयल्यांत, जशे आलतोडी आनी पोलतोडी, खांद, पेद्रू तिवा, मॉन सावरोना, कांटो, कोत्रीन, Kobo's Sofa and Other Short Stories from Goa, Kapa's Jackie, आणि My Husband's Mysterious Mistress and Other Short Stories from Goa. ते भायर ते नेमान गुलाब मासिकाक म्हयन्याक लेख बरयतात. तेच पोरी गोवा टुडे ह्या इंग्लीश मासिकाक ते नेमान कथा बरयतात. हे आदी तांणी सुनाप्रांत दिसाळ्याक दोर सुमानाक लेख बरयलेले आसात. तांच्या भोवमानाचे स्वरूप शॉल, मेमेंटो, मानपत्र आणि मोगाची भेट. मागता दालगाद कोंकणी अकादमीचो अध्यक्ष माने सेल्सोबाब फेर्नांडीस हांणी मोगाची भेट आमच्या बर्थडे बॉयाक भेटोवची. मानेस्तांक देव बरें करूं. ह्या फुडल्या खिणाक मानेस दानियल बाब द सोजा, मानेस्त विलीबाब गोयश हांची भेट घडोवन हाडटले अर्थांत भासाभाशेंतल्यान. येवकार तुमकां. सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरी सांज आवडटा. मोगा दिसता न्हू? खुशाल काय भोगता दालगाद कोंकणी अकादमीचे वतीन तुमच्या मुखार सादर करूंक बरोवप्याक भेट. आयज आमचो चड मोगाचो बरोवपी जावन आसा विल्फ्रेड युसेबियो गोयस, पूण तेका सगळो मोगान सिंपली विली गोयश म्हणटात. म्हज्या भुरगेपणार गोंयांत एकूच विली फामाद आसलो. गमले तुमकां? दोतोर विली. आता नॉट सो भुरगेपणार एकूच आनी एक विली फामाद आसा, तो म्हणल्यार विली गोयश. गांवजांतान खुशालकाय भोगता आयज ह्या महान कोंकणीच्या मालगोड्या पुताची एक बरोवपी, एक कलाकार, एक संगीतकार, एक कादंबरीकार आणि शेवटी प्रोफेसर विली गोयस. सुरू करूया न्हय? करूया सुरू. केक खाली. विली बाब, सुरवात करतना म्हाका दिसता तुवें तुज्या भुरगेपणाचेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर उजवाड घाल्यार बरो. सांगतलो म्हटल्यार म्हाजें भुरगेपण आतांच्या भुरगेपणा परस खूब वेगळें आसा, डिफरंट. त्या काळार आमकां हे माध्यम आयज आसा ते नासलेत कांय. आसले फक्त पुस्तकां आनी पत्रां वाचपाचें. म्हळ्यार म्हाजी स्कॉल म्हाजे तीन स्कॉलांनी जाला. हांव पयलो आसतालो सांगूंक, पयले प्रायमरी म्हटल्यार मॅरी मॅक्लेड गर्ल्स हायस्कूल म्हणून. पण आतां लज दिसना, कित्याक तेन्ना ते गर्ल्स हायस्कूल कोएड आसले टील 4th स्टँडर्ड. उपरांत पिपल्स हायस्कूल आनी मागीर आमी आयज तेका टीबी कुन्या स्कूल म्हणटा, तेन्ना लिस्यो आहलो तो गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल लिस्योवार. म्हाका घराक लागून तेंकोच आसलें.
सो ह्या 3 स्कॉलांनी म्हजें शिक्षण जालें आनी 3 वेगळे वेगळे बॅकग्रावंड म्हाका ह्या 3 स्कॉलांतले मेवले. सो हे म्हाजें स्कॉल. म्हजें कुटुंब आमी 4 जाणां. म्हाका एक भाव आनी 2 भयणी. भाव आयज येवंक पावंक ना, तो भायल्या गांवांत आसता. माय आनी आमची एक एक्चुअली हांव वाडला तेन्ना आमची एक जॉयंट फॅमिली कशी. आमी माय आनी मायच्यो भयण्यो, म्हाजी माय आनी मायची भयण म्हाज्या पायच्या भावा कडेन काजारी, 2 भयणी 2 भावा कडेन काजारी. सो आमची आख्खी वाड अशी जाली की एकूच माय न्हू पूण 4 माय आनी सगळे. सो हे भाशेन म्हाजी वाड जाली. खरेंच नशीब फोन तो वेलीबाब 4 मायो असो. फुडल्यान पळय माय, फाटल्यान पळय माय, सायडीक पळय माय, सायडीक पळय माय. आनी पाय खंय आसतालो तर? पाय कामाक आसता. व्हेरी गुड. तशें जाल्यार वेलीबाब तुज्या भुरगेपणान, जेन्ना हांव भुरगेपण म्हणटा न्ही, समजो या आफ्टर 10 years 10 वर्सां उपरांत एक तरणाटी कसो, तेन्ना तुजेर कोंकणी भाशेच्या पत्रकारितेचो जावं साहित्याचो काय बरोवपाचो कसो असो आसर पडलो? संबंद तुजो कसो आसलो? पयलो म्हटल्यार वाचपाची संवय. म्हाजो शापाय तेका सकाळचें पत्र वाचूंक जायच आसलें. न्यूजपेपर नवीन टायम्स तेन्ना हेरल्डूय ना आनी दुसरें ना, नवीन टायम्स. आनी तेका विसूय नासली. तो मॅग्निफायींग ग्लास घेतालो आनी आख्खो पेपर वाचतालो. आनी हांव इस्कॉलाचो येतकूच तो म्हाका सांगतालो हे अशें तो तशें. म्हाका पॉलिटिक्सांत तितली समज नासली आनी म्हाका कांय ना कितें कितें म्हाका वाचूंकूय लायतालो तितूंतलें. सो हांव वाचूंक म्हाजी थिंगासान आवड म्हाजी सुरू जाली. मागीर म्हाजो पाय कादंबरी वाचतालो. सो कोंकणी कादंबरी. आनी तेन्ना एकूच पत्र आसलें उजवाड म्हणून, रोमी भाशेन गोमंतक काडटालें तें. मागीर बंद पडलें तें. सो तेंय घरा कडेन हाडटालें केन्ना केन्ना पाय. आनी हांव ती मोदें मोदें वाचतालो. आनी आमच्या सुदैवान हे दुसरें डिस्ट्रॅक्शन नासलेल्यान ती वाचपाची आवड सारकी भितर सोडली. आनी म्हाजो एकलो कजन आसलो ऑक्टावियो, तोय भायर आसता. तेकाय वाचपाची खूब जाय आसलें वाचूंक. सो तेका पळोवन म्हाकाय ती वाचपाची खूब आवड जाली आनी हांवूय खूब वाचूंक लागलो. आनी वाचता वाचता अशें मनान जावंक लागलें की खंयच्या भाशेन तें नको आसलो, पूण एक दीस हांव बरोवणार, हांव वाचता तेच परी हांव एक बरोवणार जावचो म्हणून अशी एक म्हाज्या मनान इच्छा आनी एक सपन निर्माण जालें. म्हणटच तुजी सुरवात वाचपा कडेन तुज्या कुटुंबांत आनी तुज्या घरांतूच जाली, अशें न्हय? हय हय. जाल्यार उपरांत इस्कॉलांत शिकतना कोंकणी भाशेंतल्यान बरोवपाक करूंक वो कितें बरोवपाक तुमचेर कशे भाशेन सुरवात जाली आनी तुमचेर हो आसूर कसो पडलो? कोंकणी वाचपाची सुरवात जाली इगोर्जेन. हांव दोतोनी वयतालो कुमियावांक तेन्ना म्हाका गाग वयताली खूब. म्हाका कोण भुरगेपण आयलो कसो जाल्यार सांगताले इस्कॉलान म्हाका खूब गाग वयताली, उलोवंकूच जायनासलें. आनी फादर नासिमेंत मास्कारेनस तेन्नाच नवो पातकूर कसो येयलोलो, तो म्हाका फुडें काडटालो वाचपाक करपाक. विली यो वाच हें वाच. आनी अशें करून म्हाका कोंकणी वाचपाची म्हाका आवड लागली तितूंतल्यान. म्हणटच तुजी आवड तशी सुरवात जाली कोंकणी बरोवपाची. पण गंभीरतायेन जेन्ना तूं एक लेख बरोवपाक घोडेक तुवें हातीन पयलेंच पावल मारलें, लेख बरोवपाक वो कसली एक धाकटी कथा बरोवपाक, हें तुजें गंभीरतायेन बरोवपाची सुरवात केन्ना जाली आनी तेन्ना तुजी पिराय समज कितली आसली? एका 2 स्टेजां. एक म्हणल्यार अशें हांवें नवीन टायम्साक काम केलां एज अ फोटो जर्नलिस्ट एंड फोटो एनग्रेवर. तेन्ना प्रिंटींग मेथड दुसरें आसलो. आनी हांव वाचता तितलें म्हाका चड आनी चड अशें बरोवपाचें हें जालें, बरोवचें म्हणून. पूण म्हाका खंय सुरवात करूंक जाय ती कशीच कळनासली. सो असो काळ गेलो. कामान गुंतून उरलो, घराची परिस्थिती सांबाळपाक तितून गुंतून उरलो. आनी मागीर एक 1991 म्हाका दिसलें, तेन्ना कंप्युटर काय ना हातीन, एक शॉर्ट स्टोरी बरयली
ऑपॉर्च्युनिटी नॉक्स म्हणून. आणि ती स्टोरी तेन्ना अश्विन तोंबाट एडिटर गोमंतक टायम्साचो ती ताका दाखयली आनी तेणें ती मातशी सुदरायली आनी ती पब्लीश जाली. आनी ती छापून येयलेलें पळोवन इतलें बरें दिसलें काळजाक की हांवें कितें बरयलेलें तें छापून येयलें म्हणून. पूण तें जातूच बरोवपाचेर परत सारकी विसर पडली आनी म्हाका मन जातालें पूण वेळ मेळनासलो कसोच. मोदें हांव तेजे उपरांत रोखडोच इस्कॉलान शिकोवंक लागलो आनी तें इस्कॉल बरेंच पयस आसलें सुमार काणकोण सुमार 60 किलोमिटर. हांव सकाळीं 6 भायर सरतालो, वयतालो 3 परतो पावतालो, 3 म्हणल्यार 4 परतून कॉलेजीन वचून एक लेक्चर घेतालो. तसो दीस म्हाजो सारको बिजी उरतालो. आनी हें जाता आसतना नवीन टायम्साचेर हांवें एक न्यूज वाचलो की एक रायटींग वर्कशॉप बरोवपाची एक वर्कशॉप घडोवन हाडपाचें आसा नवीन टायम्स. विक्टर आंजेल रिबेरो म्हणून एकलो फामाद फांकी बरोयणार आमचो गोंयचो पूत पूण अमेरिकाक खूब फामाद तेजी नॉवल्स बा. तो हें कंडक्ट करपाचो आसलो म्हणून आमकां हांवें तें वाचलें आनी असो न्यूज आसलो की कोणाक तर ह्या कार्यशाळांत तर वांटो घेवंक जाय तेणें आपलें बरोवप कितें हातींत हाडपाक जाय तेजेर तुमी सिलेक्ट जातले. सो आनी हांव तेन्नाच जेसीन जॉयन जाल्लो पेनजीम जेसीस आनी तिणें म्हाका तेंच्या बुलेटिनाचो एडिटर केल्लो. हांवें तें ल्हान कितें तरी बरयलेलें तें हांवें धाडलें आनी हांव रावतां. म्हाका थोड्या दिसांनी नवीन टायम्सान फोन येयलो आनी तेणी सांगलें आमी वी आर सॉरी तुका जागो ना, जागो भरलो, देर इज नो प्लेस फॉर यू म्हणून. हांवें सांगलें बरें फुडें चान्स मेळटलो. पूण अशें जालें की वर्कशॉपाच्या आदले दिसा म्हाका तेन्ना लँडलायन फोन तेन्ना मोबायल वा कांय ना फोन वाजलो आनी फोन उबारलो हांवें आनी विली गॉयस म्हणून आसलो. आय एम विक्टर आंजेल रिबेरो स्पिकींग. म्हाजे काळे सारके डोडोडावंक लागले. पळय म्हणलो सी आय लायक वॉट यू हॅव रिटन बट आय डोंट नो हाव युअर नेम इज नॉट फिचरींग देर म्हणलो. बट तूं फाल्यां यो म्हणलो. यू कम टुमोरो आय विल अलाव यू टू पार्टिसिपेट. म्हाका बरें दिसलें. हांवें ते कॉलेजीन म्हाका वचोंक ना. सोमतो सकाळीं काडलो आनी गेलो इंटरनॅशनल सेंटर गोवा. थिंगा हें वर्कशॉप आसलें आनी ताणें बरे तरेन सारकें इतले बरे तरेन सकाळीं ते सांजचे वर्कशॉप घडोवन हाडलें. म्हणजे पात्रां जावं परिस्थिती जावं प्लॉट हें तेणें सारकें सिस्टमॅटीक आख्खो दिसभर आमकां तेणें पयलीं ऑब्जर्वर्स म्हूण येयल्ले म्हाका आनी एकल्याक म्हाका सेसील सो दिसता म्हाका तो. पूण तो म्हणो ऑब्जर्वर न्हू यू आर ऑल्सो जॉयन म्हणून अशें. तरी पूण हांव इतलें आयकोन आख्खो दिसभर भुरगो कसो ते लास्ट जातकच गेलो आनी सर म्हणलें इट वॉज व्हेरी नायस एंड ऑल बट हाव आय एम गोइंग टू बी अ रायटर. इतलेंय करून तो म्हाजे सारको दोळ्या सारकें हें जालें तापलो कसो आनी अशें बोट दाखोवन म्हाका म्हणून लागलो यू वॉन्ट टू बी अ रायटर, यू वॉन्ट टू बी अ रायटर, यू गो होम टुडे एंड स्टार्ट रायटींग म्हणूंक लागलो. असो सारको बोट दाखोवन. आनी हांव तेन्ना म्हाजो पूत ल्हान आसलो त्या कारणान म्हाजी घोरकान लुइजा सांकळेची म्हणून अशें हेका लागून आमी सांकळेत रावतालीं थिंगेर. आनी त्या दिसांनी हांव सांकळे वयतालो आमोणच्यान आनी फेरी बोट क्रॉस करतालो आनी तेन्ना ब्रीज बांदतालो आनी हांव ते फेरी बोट क्रॉस करतकूच थिंगा एक धाकटें ल्हानशें हॉटेल आसलें थिंगा च्या पितालो भाजी खातालो आनी तेंचें कन्वर्सेशन आयकतालो आनी तेंचें कन्वर्सेशनाचेर म्हाज्या मनान काणी तयार जाताली. ती काणी आसली. हांव त्या दिसा घरा गेलो आनी ती काणी बरोवपाक सुरवात केली आनी सुरवात केली बरोवपाक इंग्लिशीन. पूण ती इंग्लिशीन कशीच येना जाली कित्याक हांव ती आयकतालो सगळी कोंकणीन तेंची. हांव बरोवन पिजून भायर उरतालो. पूण मागीर हांवें चिंतलें मागीर हांव कोंकणी वाचूंक लागलो, गुलाब वाचूंक लागलो आनी कितें आनी हांवें ती कोंकणीन बरोवपाक सुरवात केली आनी बरयली. कादंबरीचें नांव आलतोडी आनी पोलतोडी. आनी इतलेंच न्हू ती बरयली पूण ते फुडें तेजें कितें करचें तें हांव कांयच नोको आसलो. कित्याक हांव कोंकणी साहित्याच्या मळार कोणाकूच वळख नासलो. म्हणजे पोरशी कोणाकूच वळख नासलो. तोमाजीन बाबा वळखतालो कित्याक ग्रीन रे फावंडेशनान तोमाजीन बाबा म्हाका तितलो वळख नासलो. पूण हांव तेंचें डिजायनींग करतालो ग्रीन रे फावंडेशनाचें लिटरेचर बा. आनी ती कितें करचें हांव नोको आनी हांव सगळ्यांक सांगत आसा. हांवें एक पुस्तक बरयल्लें आहा. पुस्तक हांव सगळ्यांक सांगत आसा. एक दीस एका इश्टान म्हाका सांगलें अरे म्हणून दालगाद कोंकणी एकेडेमी म्हणून तेंची मिटींग जावपाची आसा ती
हांव दालगाद कोंकणी अकॅडमी हांवें पयलीं आयकली पण हांव विसरलोलो मागीर ती मिटींग जाली TB कुण्या हॉलान आनी त्या मिटिंगेन हांव गेलो आनी म्हाका खूब जाण मानीस मेवले आनी मागीर हांव तेंच्या मिटिंगेन आनीक मिसळ जावंक लागलो मागीर बोनावितूर बाबा कडेन म्हाजी वळख जाली फादर पिटर आपोज आसलो तेजे कडेन जाली तोमाजीन बाब विन्सी बाब क्वाद्रस आसलो सगळ्याचे आयकून म्हाका आनीक प्रेरणा मेवली आनी हांवें ती बोनावितूर बाबा कडेन दिली तेन्ना फ्लॉपीचेर तो म्हणून फ्लॉपीचेर दिली आनी ती वाचतोच तेणें म्हाका दिसता तेजी भासाभास जाली दालगादा कडेन आनी तेणें सांगली ही छापून हाडची म्हणून आनी ती पयली छापून दालगाद कोंकणी अकॅडमीक हांव आभारी कित्याक तितूंतल्यान म्हाजी एंट्री जाल्ली. म्हणटच विलीबाब आमच्यान म्हणोंक जाता हें सगळें आयकोन येदे व्हडल्या महान गोंयचो ऑथर इंग्लीश ऑथर विक्टर रांजेल रिबेरो ताणें तुका एक अहें बोट दाखयलें तें फायद्याक पडलें. हय सारकें खूब फायद्याक पडलें. देवाचे ओड उपकार हो हात दाखोवंक ना म्हणून फुडें आमी व्हडलो जावपाचो. ओके विलीबाब आतां मुखार वेताना कोंकणी भाशेच्या बरोवपावळी अशी येवया आमी आतां डिपली येवया जाल्यार कोंकणी साहित्यीक मोळार तुमचो कोण तरी एक असो रोल मॉडेल असो कोण आसलो त्या वेळार त्या काळार रोल आलतोड तुवें मारली पडतोड मारली छापोन आयली उपरांत कितें जालें रोल मॉडेल कोण आसलो. रोल मॉडेल जावपाक कोणाची तरी वळख आसूंक जाय आनी कोणाक तरी वळखोंक जाय तेन्ना रोल मॉडेल कसो येता पूण तेन्ना त्या काळार म्हाजी तितली वळख नासली पूण पयली म्हाजी वळख जाली बरयणारा कडेन म्हणटा पळय ती बोनावितूर बाबा कडेन पियेत्रो बोनावितूर दे पियेत्रो काफे प्रकाशान आमची वळख जाली आनी तेणें म्हाका सांगलें तूं बरयता पूण बाबा तूं कितें तुका धुडवा बाबतींत कितें येतलो जाल्यार बरयतलो जाल्यार तुका सांगता हांव कांय येवपाक ना म्हणूंक लागलो. एक्चुली फॅक्ट पूण तूं कोंकणी भाशेची सेवा करूंक तर बरयतलो जाल्यार तुका म्हणून एक दीस तरी मान मेवतलो आनी म्हाका दिसता आयज जो दीस तेणें म्हटलेलें ते आयजचो दीस म्हाका सारको जाता आनी तेच सांगता आसतना तेणें म्हाका एक उदाहरण दिलें म्हणल्यार लॉर्नाक इतलो बरो ताळो आसा तेणें तर इंग्लिशूच कांतरां म्हटलेलीं तेन्ना तेणें कोंकणी कांतरां म्हणोंक नासलीं तेका कोण अडकत नासलें अशें म्हणलें. सो म्हाका ती एक प्रेरणा मेवली आनी हांवें म्हाज्या मनान एक स्टँड घेतलो की हांवें आतां कोंकणीक वेंग मारलेली आहा ती हांव सोडचो ना म्हणून आनी आयज देखून हांव चिटकून आसा कोंकणीक म्हणून. एकदम बरी गजाल जाल्यार विलीबाब आलतोड पोलतोड तुजी कादंबरी छापोन आयलीच त्या उपरांत तुवें आनी कितली सुमार पुस्तकां उजवाडाक हाडल्यां तुजी खास बरोवन कोंकणी तशीच इंग्लिशूय सांगल्यार जाता. हय आलतोड आनी पोलतोड जावन हांवें म्हाजें दुसरें पुस्तक जालें तें भुरग्यांचें आनी तें जाल्यार म्हाजो पूत ल्हान आसलो आनी तो म्हाका हांवें ताका काणी सांगल्या शिवाय तो न्हिदो नासलो घरा ताका काणी सांगूंकूच जाय आसली. ते काणयो सोंपोवन हांव मागीर तो सांगतालो हेजी काणी सांग तेजी काणी सांग कितें बोट दाखयतालो आनी हांव तें घडून सांगतालो. सो तो 8-9 वर्सांचो आसतना ताका सांगलें आतां म्हटल्यार आमी काणी घडया आनी आमी दोगूय डायरी घेवन बसोन आमी ती पात्रां घडलीं आनी सगळीं आनी पेद्रू तिवा म्हणून एक पात्र घडलें आनी पेद्रू तिवा म्हणून ती काणी भुरग्यां खातीर बरयली आनी तें म्हाजें दुसरें पुस्तक जालें. तेच्या उपरांत 2004 वर्सा एक्सपोजिशनाक 2004 हांव गेलोलो पळोवपाक आनी तेन्ना हांवें फोटो काडले आनी त्या वर्सा म्हाका दिसता डायसिजन लेमॅन हेका खांद मारपाक हें गेल्लो डिनरी वायज ओके. सो आमच्या सांखळेच्या फादर जेम्सान म्हाका सांगलेलें अशें अशें आहा पूण सिलेक्ट करता म्हणून बरें आहा पूण तें करता आसतना म्हाज्या तकलेंत एक स्टोरी येयली काणी निर्माण जाली आनी ती बरयली हांवें खांद एक काणी एका ऑन बोर्ड तेची तो एक सारको सिनीक तो सगळे हेजेर आड उलोवपी आनी फादर त्याच मनशाक काडटा खांद मारपाक आनी तो खांद मारता आसतना ताका ती जाण जाता. पूण हय आनी इतलें कोइन्सिडन्स की एक्झॅक्टली 10 वर्सांनी 2014 वर्सा म्हाका फादर आल्फ्रेडान फोन केल्लो विली यू आर सिलेक्टेड वन ऑफ द पर्सन सिलेक्टेड खांद मारपाक म्हणून
आनी एक्झॅक्टली 10 वर्सान म्हाका खांद मारूंक भाग मेवलें सांफ्रास्काचे रेलिकेचे खांदा उपरांत मागीर हांव मदें मदें मोठ्यो काणयो बरयतालो त्यो हांवें एकठांय केल्यो आनी मोन सांवरो ना हें म्हजें पुस्तक बरयलें मोन सांवरो ना तें जिवीत प्रकाशन मायकल क्रशेन तेणें हें केलें पब्लीश केलें मागीर हांवें एक कांटो म्हणून एक कादंबरी बरयली ती एक अशी भुरग्यांक वाड जाता आसतना तेंचेर प्रभाव कसो पडटा तेंच्या सरावंडिंगान तेजेर आदारीत हांवें ती काणी बरयली तेज्या उपरांत एक म्हाज्या मनान एक फिल्म करपाची म्हणून एक आयडिया आसली पूण ती फिल्म करपाक खूब आवड खूब दुडू लागता आनी हांव नॉवल खूब वाचतालो सिडनी शेल्डनाच्यो खुबश्यो कादंबरी फिल्मांनी केल्ल्यो आहा सो हांवें म्हटलें फिल्म करतना तेजी हांव कादंबरी करतलो म्हळ्यार कोत्रीन म्हणून कादंबरी बरयली कोत्रीन ती म्हाजी खूब आवड ती सगळे चडसो लोक ते कादंबरीचेर उलयता मागीर म्हाज्या मनान येयलें तेच्या उपरांत विनायक नायक एडिटर गोवा टुडेचो तो म्हाका म्हणूंक लागलो तूं इंग्लिशीन कित्याक बरयना एक काणयो आमकां हांवें सांगलें म्हाका म्हणलें कॉन्फिडंट ना इंग्लिशीन बरोवपाक ना तूं एक बरोवन धाड म्हणूंक लागलो सो हांवें बरोवन धाडली एक काणी द एंजल म्हणून ताका ती खूब आवडली ताणें म्हाका कितें सुदारप करप तें सगळें सांगलें कशें कितें आनी तेन्नाच्यान हांवें म्हाका दिसता गोवा टुडेक 1960-70 पूण काणयो बरयल्या सो तेजें एक कलेक्शन हय तेजें 15 हेचें एक कलेक्शन कोबो सोफा म्हणून काडलें मागीर हांवें एक बरो आदी 1993 सुमार गोवा कोंकणी अकॅडमीन तियात्र तियात्राचो जेलो छापलेलो तितूंतल्यान हांवें तियात्र वाचता कुणबी जाकी तियात्र वाचलो तेन्ना म्हाका खूब पावरफूल दिसली ती स्क्रिप्ट हेजी जॉन ऑगस्टिनाची आनी तो तियात्र तर माचयेर घालतलो जाल्यार आयज पासून ती चॅलेंज इट्स क्वायट अ चॅलेंजींग कुणबी जाकी तर आयज माचयेर दाखयतलो एकदम बरो तियात्र पूण चॅलेंजींग तियात्र सो हांवें सांगलें हांवें चिंतलें की हो तियात्र तियात्रूच कित्याक करचो ते कादंबरी रुपान कित्याक घेवचो न्हू म्हूण हांवें तो तियात्र कादंबरीच्या रुपान घातलो आनी ताका कापास जाकी म्हणून नांव दिलें आनी तेज्या उपरांत म्हाजें निमणें पुस्तक तें आतां म्हाजी इंग्लीश कोतांचें कलेक्शन माय हजबंड्स मिस्टिरियस मिस्ट्रेस तें सो ही म्हाजी पुस्तकां विलीबाब एक्चुअली खरें सांगचें म्हणल्यार न्ही हे आतां नवे पिळगेच्या बरोवप्या मदें रोमी कोंकणींतल्यान तूं असो एक बरोवपी जाणें कादंबरी बरोवपाक बरीच भर घातल्या बरोच भार घेतला जाल्यार तुजे भितर न्हिदून आसुल्लो कादंबरीकार कोण सामको जागोन ताका भायर हाडलो हांव मुळान बेजिकली कादंबरी वाचपी हांवें खूब कादंबरी वाचलेल्यो आहा भुरग्यापणांत त्या टायमार जेम्स हॅडलीचेस नीक कार्टर रॉबर्ट लुब्लूम हे सारके सिडनी शेल्डन म्हणनाका हे सगळे आमी लायब्ररीन धांवताले दिसाक 40 पयशे हे भाडे बुकाचे ते वाडटा म्हणून एक दीस सुद्दां 40 पयशे वाडून 2 रुपया जाताले 2 रुपया म्हणल्यार खूब बोसाक बार बसतालो म्हणून ती बेगीन वाचून त्यो पत्तो दिवंक जाय आसल्यो अशें हांवें खूब कादंबरी हे सारकें म्हज्या टायमार 25 पयशे पडटाले ते बेगीन वाचप मागीर म्हणजे एक दीस वाडलो जाल्यार तितले 40 पयशे वाडले म्हणल्यार खूब जाल्यार विलीबाब आतां कादंबरी कोर्सून मरे हांव मातसो दुसऱ्या सब्जेक्टाचेर येता हांवें पळयलां ते भाशेन साबार वर्सां आतां हांव तुका वळखता कोंकणी साहित्यीक म्हणल्यार पूण जेन्ना कसली एक कार्यावळ आसता तेन्ना तुमी तातूंत संगीतानूय भाग घेतात गावपांतल्यान संगीत वाजोवपांतल्यान आनी गिटारूच न्हय पूण उकुलेले पासून तुमी वाजोवपाक सारके नेटान हो एक इन्स्ट्रुमेंट जोबरशे चड म्युजिशियन वाजयनात जाल्यार हाचेर तुमी कितें सांगूंक सोदतात आनी जरूय तर तुमी आयज एक उकुलेले घेवन आयल्यात ओके एक आमकां एक झलक दिशात हय लेट्स डॉक्युमेंट इट हय तेचे पयलीं एक हांव शिकता आसतना पयलीं सोल्फा शिकल्या मागीर वायलन शिकलां मागीर गिटार माउथ ऑर्गन फ्लूट तेज्या उपरांत आतां लेटस्ट ट्रम्पेट वाजोवंक शिकला मातसो आनी तितून उकुलेली
आनीक कितें उरलां शिकपाचें? आता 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 सॅक्सोफोन लास्ट बरी येवजून बरी येवजून. होय. पण सांगता म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार आमच्या कोंकणी कांतारान तूं म्हाका चडशी तुजी हायरार्की कितें तुका पयलें खंयचें संगीत आवडटा तें म्हाका पयलीं कोंकणी कांतार आवडटा आनी तेच्या उपरांत मागीर जर तूं इंग्लीश हिंदी तें कित्याक कोंकणी कांतारान पळय साहित्य आसा आमच्या माळगोड्या होय. बोरेगणारांचे होय. तो आल्फ्रेड रोज रेमिकोलास म्हूण आमचे आदले आहा ते तिचे इतलें पॉवरफूल साहित्य आसा कोंकणीन सारकें एकदम हे बरें सारकें. होय आनी मागीर तेजे म्हाका एक अशी एक खूब आवडीची आहा तितूंतलें आल्फ्रेड रोजाचें म्हाका एक खूब आवडीचें आहा तितूंतलो सेकंड वर्स आहा तो हांव म्हणोंक सोदतां. म्हणटय हय आनी एक कलामोगी कांदोली हांणी 20 वर्सां फाटीं एक कांतारां बरोवची स्पर्धा घडोवन हाडलेली आनी हांव चड कांतारां बरोवपी न्हू हांव एटेम्प्ट करता 2-3 बरयल्या तितूंतले हे एक कांताराक म्हाका कलामोगीच्या कडच्यान इनाम मेवलेलें आनी तें हांव उगडास करून करून हांवें तितूंतलो एक वर्स आनी एक हे परत बरयला तें हांव म्हणोंक सोदता एका मिनटा भितर बरयता. बुलबुल तरंग सारकें बुलबुल तरंगूय दितालो हांव. हे भुरग्यां खातीर कांतार बरयलें पळय तेची म्हाका एकूच वर्स आनी कोरस म्हणटा ल्हानसो इनाम मेळ्ळो ल्हानसो म्हणल्यार तेन्ना बरो व्हडलो इनाम तो आनी चड म्हत्वाचो म्हणल्यार तेन्ना परिक्षका मदलो फादर फ्रेडी एक परिक्षक आसलो तितून म्हाका याद जाता आनी तेन्नाच हांवें तें भुरग्यांचें पुस्तक बरयलें सो हें कांतार भुरग्यांचेर. भुरगे जल्मोंक गोराब्यान देवाचे व्हडले उपकार प्रितीन देखीन वाडोवंक तांकां मायानी पाय जबाबदार प्रितीन देखीन वाडोवंक तांकां मायानी पाय जबाबदार धाकटीं तांची धांवतीं पावलां आस्तीं तांची मुखां मोळां बारकायेन बोललेलीं भोंवतीं मौनां फुडाराचीं तीं फुलतीं फुलां धाकटीं तांची धांवतीं पावलां आस्तीं तांची मुखां मोळां बारकायेन बोललेलीं भोंवतीं मौनां फुडाराचीं तीं फुलतीं फुलां. आनी एकूच आल्फ्रेड रोजाचें रचणार देव न्हिदोंक ना म्हणून एक इतलें सुंदर कांतार म्हाका सदांच बरें दिसता. हांव तेजो लास्ट वर्सूच म्हणटा मनशा कुळाक रचून वसो रस्त्या भायर उडोवंक ना देवान देव सांबाळटा जोण एकलो जो कोण चलता ताच्या नांवान वसोन आपल्या वयर कुरपेवून त्रोनार नोदोर घालता एका एका गांवान दुखी जाता पळय तोच भावाक तोपून मारलोलो भावान देवाच्या कास्तींतलो कोण सुटोंक ना फारीक कोंडी नासतना उरोंक ना ताच्या सुसेक म्हणून दिसोंक ना भावार्थान भोंवतेल्याकूय सोडूंक ना सो वस्काय दिल्या बोगो रावोंक ना ह्या वरवीं गोमोन येता भावानी रचणार देव न्हिदोंक ना
ह्या वरवीं गोमोन येता भावानी रोचणार घेवनी दोंगना. शाबासकी तुमकां विलीबाब. आमच्यान खात्रीन म्हणूंक जाता मातसो रोचणार सुटलो देवाचो हात तुमच्या वयर आसा. आता बरोवपा विशीं परत येताना तुमच्या कुटुंबान कोण तरी असो एक कोंकणी बरयणार इंग्लीश बरयणार आसलो? कोंकणी म्हाजो तित्यू पायचो भाव तियात्र बरयतालो. तो जिलबेट गोंयस. तेणे हांव ल्हान आसतना हय 19 सुमार तेणें तियात्र बरयल्या. पूण कित्याक म्हाका तो बरयतालो बसोन ते हांव पळयतालो तियात्र. आनी तेन्ना हांव बुलबुल तरंग वाजयतालो. तेज्या एका तियात्रान म्हाका तेणें उत्तेजन दिवन फाटल्यान बॅकग्रावंड म्युजीक म्हणून बुलबुल तरंग वाजोवन हें केलें. पूण बरोवपाचें म्हटल्यार म्हाका हय कोंकणी अशी तियात्र म्हटल्यार असो बेश्टो स्टेजीर जायना, तो बरोवपाचो आसता म्हणून म्हाका तेन्ना जाण जालेली ती तियात्र. सो तितलें. म्हाजो पाय खूब वाचतालो, बरयनासलो, पूण तियात्रांनी एक्टींगूय करतालो तेज्या बराबर. विलीबाब, तूं एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट, चित्रकार, जाल्यार ही तुजी कला जी तुका आसा एक आर्टिस्ट म्हणून, ती तुका तुजी कादंबरी बरयतना, कथा मांडटना, पिक्चरायज करतना, सिट्युएशन्स, ऑल द हें बी, तेन्ना तुका कितें तरी ह्या एक कलाकार म्हणून फायद्याक पडल्या? हय, जायती फायद्याक पडल्या. हांव नको हेर बरयणार कशें, पण म्हाजें ट्रेनींग पिक्चरायजेशन, विज्युअल. आमची आर्टिस्ट, आमच्या आर्ट कॉलेजीन तशें जाता, आमकां विज्युअलायजेशन पयलें. सो म्हाका तें फायद्याक पडटा, कित्याक हांव ते एक कॅरेक्टर तर एक पात्र तर घडटलो. तें कितें कशें आसचें कशें दिसचें तें हांव पयलें दोळ्या मुखार चित्रायता आनी तेजो स्केचूय करून दवरता फुड्यान. कित्याक तेका पळोवन तो तेजी जीण कितें, तो कितें न्हेसता, तेजो टेम्परमेंट कितें, सगळें तें तितून येता. हो प्रश्न घालपाचें कारण तें हेंच, जोरूय तूं एक कॅरेक्टर ग्राफिकली तुज्या फुड्यान दवरता जाल्यार एका बरोवप्याक ताका पळोवन कितलेंच येवंक शकता न्ही. हय. सो हेंच तुजें सगळें घडटा. हय, घडटा. व्हेरी गुड. जाल्यार विलीबाब, तुजी आतां फुडली येवजण कितें कोंकणी साहित्या बद्दल? कोंकणी साहित्यान खूब आतां करपाचें आसा. आतां नवे माध्यम कितले येयलेले आसा. आतां हांव दालगाद कोंकणी एकेडमी कडेन मातशें लागीं वावर करूंक सोदतां की पुस्तकां आसाच, पुस्तकां करूंकूच जाय, पूण तेच्या पली कडेन आमी वचोन आतां ऑडियो विज्युअल मिडिया येयल्या आमची, तितून आमी भितर सरपाक जाय. आनी आतां ग्राफीक नॉवल्स, ग्राफीक कादंबऱ्यो, तोय ट्रेंड येयला. ग्राफीक कादंबरी म्हटल्यार आमी ताका कॉमिक्स म्हणटाले पयले. पूण खूब वर्सां फाटीं हांवें एक एक्सपेरिमेंट करून तोमाजी बाबाक दाखयलोलो, आनी पूण तो फुडें वचोंक ना. हय, पूण म्हाका दिसता आतां आमी एक अशें केल्यार, कित्याक आमी आयज खूब वाचपाचें आसा जाल्यार ते भुरग्यांक मातशें रिपेल जाता. सो तितून मदें तर चित्रां आसत आनी हें आसत जाल्यार आमकां वाचप्यां लागीं फुडें लागीं वचोंक बऱ्याक पडटलें छापून. आनी तेच ग्राफिक्स यूज करून आमी ऑडियो विज्युअल माध्यमान तेजे युट्यूब व्हिडियोज करूं येता आनी खुबशें करूं येता. सो ही म्हाजी येवजण आतां हांव म्हणजे फुडें फुडें घालतलो मुखार. जाल्यार विलीबाब, कसल्याच बऱ्या वावराची मुजुरी मेळटाच न्हय. जाल्यार आयज मेरेन ह्या तुज्या कोंकणी साहित्यीक मोळार तुवें कितले पुरस्कार पुंजयले? सो आतां हा घरा दवरपाक कोण ती आसात? ना, खरें म्हणल्यार हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें की म्हाका पुरस्कार मेवतले, अशें मान मेवतलो म्हणून. कित्याक हांवें म्हाजी पळय भितर पळय आवड आहा ती हांव भायर सरपाक जाय म्हणून ती काडटा. आनी ती आतां म्हाजी आवड ती म्हाका 3 पॅशन आहा. एक म्हटल्यार फोटोग्राफी, दुसरी म्हटल्यार हांव ग्राफीक डिजायनींग खूब करता तेजी, आनी बरोवपाची. आनी म्हाजो एकूय दीस असो सरोना हे तिनाय मदलें एक कितें केल्या शिवाय.
सो ते करूंकूच जाय आनी ताची मजुरी म्हणटा ती देवाचे कृपेन देवान म्हाका एक बरी सिरीज दिलेली आहा सो येणावळीचो तितलो प्रॉब्लेम ना सो हेजी ह्या तिनूय मध्यम स्पेशली बरोवपाच्या माध्यमांतल्यान बनावधन बाबान सांगलेलें तशें दुडवांचें वतीन हांव हें कांय पळयना पूण हांव फक्त दिवपाचें पळयता आनी तेज्या बदलेक म्हाका कांय पुरस्कार कांय भोवमान लाभल्या ते हांव खुशे मनान स्विकारता म्हाका कोंकणी भाशा मंडळाचो पुरस्कार मेळ्ळो आहा 2006 वर्सान थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्राचो जॅक सिक्वेरा पुरस्कार गुलाब रायटर ऑफ द इयर मेळ्ळो आसा ऑल इंडिया कोंकणी रायटर्स एसोसिएशनाचो पुरस्कार मेळ्ळो आहा मागीर दालगाद कोंकणी एकेडमीन म्हाजो भोवमान केल्लो गोंयांक 60 वर्सां बोल्ल्या तेन्ना सो अशें आनी हे येता आसतना एक म्हटल्यार बरें दिसता पूण अशें दिसता की हांव पुरस्काराक लागून केन्नाच बरोवचो ना पुरस्कार मेळटले भोवमान मेळटलो म्हणून हांव केन्नाच बरयतना पूण हांव बरयतलो की कोंकणी भाशेक गिरेस्त करपाची आनी एक बरयणार केन्नाच मरोना 100 वर्सां फाटीं शेक्सपियर कितले वर्सां फाटीं शेक्सपियर मेळ्ळो तो मरोन गेलो पूण तेजें साहित्य अजून आहा सो आमी सगळे बरयणार आहा तितले हिंगाचे म्हाका दिसता आमची कूड मरोन वयतली पूण आमचो वावर उरतलो तीच आमची मजुरी 100% सारकें विली बाब अशी एक इंग्लीश भाशेन म्हण आसा बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन आतां हो म्हजो शेवटाचो प्रश्न आतां उजवाड घाल हूज दिस व्हेरी व्हेरी इन्स्पायरींग वुमन एंड तुजे कुटुंबाचेरूय थोडो उजवाड घाल म्हाका आयज देखून कितें मेळलां पळय तें म्हाज्या पासत दोग जाण वस्तुऱ्यो मागता खूब मागणी करता एक म्हाजी गोरकान एक म्हाजी माय ओके आनी 3 मागण्यांनी हांव म्हणना ती भयणी आसा 2 भयण्यो आनी सगळ्यो तिया आसा सगळी पूण ती गरज हेजी ती लायक हे कांय करपाची गरज ना फाटीक तांकां हात लावन फुडें धुकलपाची गरज ना ओके कोत्ता फुडें वच आनी म्हाज्या पासत खूब मागणे करता ती सगल्यांक तर सांगातान घेतली माय गोरकांनी भयणूय ती उबे रावल्यो सगळीं एकूच करतात तियाय आहा दोनी ते म्हणल्यार मागणे मागण्याचे बळ कितले पॉवरफुल ते आयज तुवें दाखयलें विली बाब हय न्ही आतां तुजो कुटुंब तांणी तुका साहित्यीक म्हणल्यार कुटुंब जेन्ना हांव म्हणटा गोरकान आयिल्लीं तुजीं भुरगीं तांचो तुका कसो सहकार मेवलो तेंचो हे पॉयंट फुडें वचपाक मेवत आसा हय हय म्हाजी गोरकान तर बरोवंक लागत जाल्यार म्हाज्या पासून बरी बरयतली कित्याक हांव बरयता तें फाटल्यानसान वाचता आनी म्हाका सांगता हे सारकें ना ते फुडें वचपाक जाय ते फाटीं वचपाक जाय म्हणून ते म्हाका सदांच म्हाजे एडिटर एक्चुली जे हांवें सुरवात केलेले बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन इज अ वुमन ती तुज्या फाटल्यान वाचता सारकें सारकें विली बाब जायतेच बरें दिसलें तुजे कडेन ही भासाभास करून तुज्या जिविताचेर तुवें तुज्याच उतरांनी तुज्याच अनुभवांतल्यान उजवाड घालय देखून आनी ही तुजी मुलाखत घेवंक म्हाकाय दालगाद कोंकणी एकेडमीन संदी दिली देखून हांवूय तांकां आभारी पूण आतां हांगासर आमचे मदीं तुजी कुटुंबांतले वांगडी आसात बरोवपी आसात इश्ट आसात तांच्या मनान खंयचो 1-2 तरी प्रश्न खरजोता आसतले विचारपाक एकूच तुमकां संदी दिता तुमचो प्रश्न शॉर्ट अँड स्वीट जावनी लांबोवचो न्हय आनी विलीच तुमकां तुमच्या प्रश्नांक जाबाब दितलो हांव 3च प्रश्न घेतलो येस सर मायक नाका ओके येस खरेपणी विली हांवें जितली पुस्तकां काडल्या तातूंतली पयली तर 7-8 सोडली आमचो दिगंबर कामत करता दिगंबर सिंगबाल फुडले सगळ्या पुस्तकांची कावरां विलीन केलें आनी जांग दिगंबर सिंगबाल जांग विली गोय
ते काडपाक कितें दिल्या तितले कितें दिता ते घेतालो ती केन्नाच आपण जेवंक रेट हें तें इतलें केलां आतां म्हाका दिसता तेणे आउट ऑफ 35 तेणे म्हाका दिसता 25 सुबेज तेणे केला पूण एकदां हांव तियात्र अकाडेमींत प्रेसिडेंट आसलो तेन्ना एक बूक छापपाक हांव सांगना कोण पूण तेणे म्हाका एक हट घातली कितें आपणाचें कवर अमक्यानूच काडपाक जाय तो तेंचो प्रोफेशनल आसतलें हांवें म्हणलें बरें सांगलें काड म्हणून काडलें जालें पुस्तक येयलें आनी हांव विलीक कितें दिता तशें टिचराक विचारलें बाबा कितें आरे तेणी इतलें सांगलें इतलें आनी विलीक दितालो इतलें तेन्ना म्हाका गोमलें की हांव काळुकान आसा कित्याक जायत घोडी ती तियात्र अकाडेमी कोत्ता म्हणून हेंचे लागच्यान सुबेज गोळे वो सदांच तशें म्हाका खबर ना पूण विनीचें तुमकां सांगूंक सोदतां की ताका दुडवाचें पडलेलें ना तो तुज्या आवडी प्रमाणे तुका जाय तसलें काडून दिता सर हो तुज्या मनांतलो अनुभव जालो तुवें प्रश्न विचारूंक नाय नो पूण आतां हांव म्हणटा येस हांव ताका सांगना की तूं तुजी रेट फिक्स कर म्हणून ना सांगना पूण इतलेंच म्हणटा तें पळय तुवें चित्रां घालून हें करून केल्लें म्हाका दाखयल्लें हांवें सांगलें कोरिया म्हण तुका आनी म्हाज्या मनान गवतालें तेची आयडिया हांवें तें करचें म्हण तरी पूण म्हाका पुटोना जालें हेणें सुरवात केल्या ती हांवें नांव कित्याक घेवप ताका 2-3 फावटी सांगलें हें करूं तें आतां पूण फुडाराक करपाचो हाय तो बराबर करूया आमी एकठांय जावन करूया आमी ओके एकठांय जावन करूया आनी कोणाचो प्रश्न आसा येस सर प्रेमानंद बाब मिलीबाब तूं एक सादो सिंपल मनीस आनीक जशें सगळ्यान सांगलां तूं पयशे दिना पयशे सांगना आनी रोमी कोंकणीचो तूं खूब व्हड मोगी म्हाका म्हज्या मनाक हरजता आनी ती हांव तुका विचारपाक सोदतां तुमी दिल्लीच्या साहित्य अकादमीच्या एडवायजरी कमिटीचेर म्हाका दिसता 5 वर्सां आशिल्ले एकूच प्रश्न त्या 5 वर्सां मध्ये रोमी बसत तुमी कितें उलयलें तिका उलयलें जाल्यार कितें उलयलें कितें सांगितलें कितें अंदाज झगडटाय साहित्य अकादमी कडेन की रोमी लिपींतल्या बुकांकूय ताणी कन्सिडर करचें म्हणून एवॉर्ड दिवपाक जाल्यार तूं 5 वर्सां तुमी थिंगा आशिल्ले तुमी कितें केलें प्रमाण प्रश्न मातशे हे आसा 5 वर्सां भितर 5 मिटिंगी जाल्या म्हाका सारकी याद आहा एक जाल्या दिल्ली एक जाल्या मंगळूर एक जाल्या मुंबय एक जाल्या भाटकाल एक जाल्या कोचीन आनी रोमी वाटेन हांव एकटोच आसलो थिंगा कन्नड लिपीच्या फादर फ्रांसीस आनी 2 पूण बाकीचे सगळे आनी मिटिंगी जाल्ल्या तितून एजेंडा फिक्स आसतालो तितून रोमी बरोवप्यांक ते कितें म्हणटाले ते स्कॉलरशीप कितें तें हय अवॉर्डूच न्हू हेणे एक घेतलेले ते डेल लुईसानूय घेतलेले हय प्रोजेक्ट स्कॉलरशीप प्रोजेक्ट ते हांवें म्हाजी नांवां सारकी फुडें करून अमक्याकूच मेळोंक जाय म्हणून हांवें खट्ट धरून तिंका लाभयल्या तितलें केलां पूण मेजर डिसिजन्स खंयच्याच एका मिटिंगेन त्या मिटिंगेन अशें जावंक ना आनी पुरस्कार मेळपाचे पळय आसता ते हितून आसना ती सेपरेटूच कमिटी आसता पुरस्काराची आनी ते फक्त सजेशन्स मागता ते हांवें बरोवन दिल्यात दर एक फावटी ते आमकां ते लेटरां धाडटाले कॉन्फिडेन्शियल तितून बरोवन दिवपाक ते धाडलेले आहा पूण तेजी जजींग कमिटी ती वेगळीच आसता ती रोमी लिपी पासून तुमी हांवें धाडत गेला वय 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 आनी मिटिंगेन पासून हांवें खुबशे स्ट्रॉंग हे केल्ले म्हाजे मनान कितें आसलें तें की रोमी लिपीकूय पेज मेळपाक जाय म्हणून हांवें तें सिद्ध केल्लें सगळे 5 मिटिंगेन
म्हाका दिसता आता कांय कारणांक लागून हे क्वेश्चन आवर हांव हांगाच सोंपयता आनी आमची मुलाखत आता सोंपली. विली बाब, कालजांतान तुका देव बरें करूं. ही मुलाखत घेवपाक तुवेंनूय म्हाका उर्बा दिली आनी ही आमची पयलीच मुलाखत न्ही. ना तुजी हांवें पयली टीव्ही चॅनलाक घेतल्या, हय, हय. पूण ही लायव्ह मुलाखत म्हणटच ही उर्बा वेगळीच. हय, हा? आनी मातशें वेगळीच हे जाल्लें. सगळे तुमकां बरें आवडटा आनी बरयत राव. देव बरें करूं. तुका आनी एक देव बरें आलतोड मार आनी एक बोलतोड मार. करूं. देव बरें करूं. तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं मानेस्तांक. बरोवप्याक भेट पुस्तिका परगटणेची उजवाडावणी जावची आसा हे फुडले सुवातेर. देव बरें करूं. गोमंतक चॅनलांतली जायना अशें कांयच ना माळ तयार करपी, मुक्त चिंतन आनी हेर पुस्तकाचे बरोवपी आतां हे फुडले सुवातेर मुखेल सोयऱ्याच्या उलोवपांतल्यान मानेस्त शैलेंद्र बाब मेहता तुमचे सेवेक. माचयेर बसलेले सगळे मानेस्त सगळ्यांची नांवां घेयना, कित्याक टायम खूब जाला. नांवां घेवंकूच टायम चड वतलो. आनी तुमी सगळे विलीचे बरे मागपी इश्ट, वांगडी आनी फॅन क्लबांतले फॅन मेंबर्स म्हणू शकता. अशे विलीचो आनी म्हजो परिचय जो आसा तो कॉलेजी सावन. आमी एकाच इस्कॉलान शिकले लिसेवार. आनी विलीक तेन्ना आमी वळखताले तो विली एक बरो फोटोग्राफर, एक्सलंट फोटोग्राफर. कित्याक म्हाका उगड आसा, आमी जेन्ना स्टुडंट मुवमेंटान वावुरताले तेन्ना विली नवीन टायम्सान फोटोग्राफी करतालो आनी तेन्ना फोटोग्राफीचे ब्लॉग्स आसताले. सो आमकां हे फोटोग्राफीचे कांय कळनाशिल्लें, पूण फर्स्ट टायम ते ब्लॉग्स बी असल्यो गजाली आमी विली कडल्यान पळयल्यो. सो विली बद्दल, विलीचो धाकलो भाव म्हाका ज्युनियर लिसेवान मागीर, ताजे कडेन म्हजी बरी फ्रेंडशीप आशिल्ली. आनी तेन्नासान आमकां विली विशीं एक कुतुहल, म्हणजे विली विशीं एक वेगळ्या तरेचें एक आकर्शण. कित्याक हो फोटोग्राफी बरो करता, हो चित्रकार बरो, हो म्युझिकूय वाजयता. आनी मागीर अचानक अशें जालें की विली लेखक. हे विलीचें जें डायमेन्शन आसा स्वभावाचें तें केन्ना पळोवंक नाशिल्लें. विली जें बरयता तें हांव वाचतालों, गोवा टुडेन वाचतालों, बाकी कडेन वाचतालों. पूण जेन्ना हांवें कोत्रीन वाचलें तेन्ना विली बोल्ड मी ओवर. त्या पुस्तकान म्हाका एक वेगळो विली दिश्टी पडलो. गोंयचे जी चित्रां, म्हणजे गोंयच्या समाजांत जी मनशां आसा त्या मनशांचें एक वेगळें चित्र विलीन त्या पुस्तकांतल्यान, त्या कॅरेक्टरांतल्यान थंय उबें केलां. आयज हो विशय जो आसा तो इतलो सोंपो ना. गोंयकारांची संख्या आसा ती गोंयांत उणी जायत चल्ल्या. आमी आमचेच भुंयेर मार्जिनलायज जात चल्ल्या. अशा टायमार विली सारके जे लेखक आसात, विली सारके जे बरोवपी आसात, जे बाकीच्या हेर समाजाक प्रेरणा जावन आसात, आनी तांचे कडल्यान आमी प्रेरणा ही अवश्य घेवंक जाय. आमचेच भुंयेर आमी परकी जावपाचो हांगा वेळ आयिल्लो आसा. त्या टायमार विली सारके लेखक आनी दालगाद कोंकणी अकादमी सारकी जी संस्था काम करता ती खरीच तोखणाय करपा सारकी. आनी हो वावर असोच फुडें तिगून उरूंक जाय. एक फामाद इंग्लिशीन कोट आसा, म्हाका दिसता तो
रॉबर्ट लुईस स्टिव्हन्सनाचो आसूंक जाय की हायट्स ऑफ ग्रेट मॅन रिच्ड अँड कॅप्ट वर नॉट अटेन्ड इन अ सडन फ्लायट दे वायल देअर कंपेनियन्स स्लेप्ट वर टॉयलिंग अपवर्ड्स इन द नायट. विली बाबाच्या बाबतींत जर हांव म्हणत जाल्यार हो जो कोटेशन आसा ते 100% लागू जाता. वायल देअर कंपेनियन्स वर स्लिपींग इन द नायट, बाकीचे विलीचे खुबशे कलिग्स आमी पळयले, बाकीचे शिकपी पळयले, विली वॉज टॉयलिंग अपवर्ड्स इन द नायट. आनी हे विलीचे टॉयलिंग आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां, आमी प्रत्यक्ष अणभवलां. विली कितें गोल्डन स्पून घेवन म्हणजे भांगराचो चमचो तोंडात घेवन कुलेर घेवन जल्माक येवंक ना, पूण आज जें ताणें जें मेळयलां, आज जें ताणें जें एचीव केलां तें स्वताच्या मेहनतीचेर, स्वताच्या टॅलंटाचेर. प्रचंड टॅलंट विली भितर, म्हणजे तुमकां सांगलां तशें फोटोग्राफी घे, पेंटिंग्स घे, लिटरेचर घे आनी म्युजीक घे, सगळ्याक विली आमकां दिश्टी पडटा. आनी विली इज ऑल्सो गुड डान्सर. तो डायमेन्शन कोणें हांगा मेन्शन करूंक ना, बट आय हॅव सीन विली डान्सिंग. इज एन एक्सलंट डान्सर ऑल्सो. सो असो मल्टी टॅलेंटेड आनी बंडल ऑफ एनर्जी आमचे भितर आसा. कोण म्हाका दिसना एक जाका इंग्लीश मराठीन किंवा हिंदीन अजात शत्रू म्हणटा, म्हणजे जाका कोणाचोच दुस्मान न्ही विली. कोणूच विलीचें वायट उलयतना हांव आयकुना, किंवा आनी विली कोणाचें वायट उलयतना हांव आयकुना. विली इज एन एक्सेप्टेड फिगर. सगळ्यांक विली एक्सेप्ट जाला आनी विलीन सगळ्यांक आपणें एक्सेप्ट केल्यात. पुर्तुगेज नोबेल लॉरिएट जुजे सारामागो हाका हाणें पयली कादंबरी बरयली वेन ही वॉज 51 years old. 51 वर्सांचो आसतना ताची पयली कादंबरी आयली आनी ताचे उपरांत ताका नोबेल लॉरिएट जालो तो. ताका ल्हान आसतना वेन ही वॉज अबाउट 24-25 ही हॅड इलनेस, आनी तो म्हणटालो की त्या इलनेसान जर हांव सोंपलेलो जाल्यार 52 yearsचेर हांव कादंबरी बरोवन नोबेल लॉरिएट केन्नाच जावंक शकचो नाशिल्लो. आमचे खुबशे बाबतींत अशें जाता. एक लिटररी फिगर, एक लेखक म्हणून विली तसो लेट ब्लुमर. विली खूब लेट ब्लूम जालो. कित्याक कॉलेजीन जेन्ना आमी शिकताले, कॉलेजीन जेन्ना आमी वावुरताले बरोबर, एक्टिविटीज करताले कसले, म्हाका उगडास एक आवागार्द नांवाची आमी एक कंपनी काडली आनी तेन्ना आमी फिल्म करूंक सोदताले. सांतीन एक ऑफिस सुद्दां घेतलेले आनी ते आमी सांजचे सदांच मेळप. खुबश्यो अश्यो यादी उगडास आसा विलीचे, म्हणजे आमचे जे ग्रुपान जे आशिल्ले ताचे, की आमी एक वेगळें कितें तरी करताले. म्हाका याद आसा जे गार्डन आसा पणजेचे, गार्सिया द ऑर्थ, आमचे वेलो बिल्डिंगे मुखार, ते आमी सांजचे सदांच काफे शानबाग टू ते गार्डन हे आमचे रेग्युलर स्टॉप्स आसताले. आनी एक दीस आमी सांगलें की सांजचे आमी वेगळें कितें तरी करपाक जाय. सो प्रत्येकान थंय उबो रावप गार्डनान आनी एक्सप्रेस जावप, कोण भाशण दिवप, कोणें कथा सांगप, कोणें सॉंग म्हणप. सो अशे एक वेगळे प्रयोग, आनी त्या प्रयोगाचो भाग विली आशिल्लो. सो अशें वेगळें कितें तरी करपाक विली सदांच आमचे बरोबर सदांच थंय आसतालो. खुबश्यो गजाली आसा उलोवपा सारक्यो विली बद्दल. तुमी आतां मुलाखतीनूय ताचें आयकलां. ताजें सगळें टॅलंट आमी आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आमच्या मुखार ताजी पुस्तकां छापून आयलीं, ताजे जे फोटोग्राफ्स आसात ते आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिश्टी पडटात. आनी हातूंतल्यान ताजे स्वभावाचे वेगवेगळे डायमेन्शन, वेगवेगळी तासां समाजा मुखार येत आसात. विलीन असोच वावर करचो. आतां गोवा कॉलेज ऑफ आर्टाचोय भार ताज्या खांदार आसा. तो बरे तरेन पेलतलो, हातूंत मातूय दुबाव ना. कारण ताजे भितर एक आर्टिस्ट म्हणून जी तळमळ आसा त्या प्रमाणे एक बरो वावुरपी, एक बरो मॅनेजर, एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर आनी बरे तरेन काम लोकां कडल्यान करून घेवपी अशेय ताजे भितर गूण आसात. आनी हो गूण मुखार येतलो आनी हो गूण ताजो थंय आमकां दिश्टी पडटलो अशी म्हाका 100% गॅरंटी आसा. वाट खूब व्हडली आसा, अजून खूब आमकां चलपाचें आसा, अजून खूब पुस्तकां विली कडल्यान येवपाची आसा. कोंकणीची आमची ब्युटी म्हणल्यार, आमची गिरेस्तकाय म्हणल्यार आमच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो लिपयो. कोंकणी एकूच भास दिसता म्हाका संवसारांतली ज्यो वेगळ्या वेगळ्या 5 लिपयांतल्यान लोक बरयता. देवनागरी जावं, रोमी जावं, कन्नड जावं, मल्याळम आनी उर्दू, फार्सी स्क्रिप्ट, अश्यो 5 वेगळ्या वेगळ्या लिपयेंतल्यान बरोवपी जी भाशा आसा ती कोंकणी फकत संवसारांतली एकूच, आनी ती आमची गिरेस्तकाय. सो अशा टायमार
ही गिरेस्तकाय आमी सांबाळून दवरूंक जाय, ही गिरेस्तकाय आमी वाडून दवरूंक जाय. आमचे भितर वेगळे वेगळे ट्रेंड्स येतात, आमचे भितर वेगळे वेगळे वाद येतात, आमचे भितर आमी आपलें मत दुसऱ्याचेर जबरदस्तीन थोपोवपाचो यत्न करता. आनी अशा टायमार रोमी कोंकणी भितर किंवा बाकीच्या लिपये भितर जे साहित्य येता ताचे आमी मन मेकळेपणान स्वागत करूंक जाय, ताका येवकार दिवं जाय आनी ताका उत्तेजन दिवं जाय. कित्याक जर आमी तशें करिना जाल्यार आमी कोंकणी मनीस म्हणून एक दीस सोंपून वतले अशें म्हाका दिसता. इंग्लिशीची गिरेस्तकाय वाडली कित्याक इंग्लिशीन संवसारांतली हेर भाशेंतली उतरां आपले भितर घेतली, हेर संस्कार तेणें पचयले, ती तांक कोंकणी भितर येवची आनी ती तांक आयल्यारूच आमची कोंकणी गिरेस्त जातली. हांगा प्रोग्राम स्टार्ट जावचे पयलीं बरी परफॉर्मन्सीस आयकूंक मेळ्ळी, बरी कातरां आयकूंक मेळ्ळी आनी ह्या आयकता तेन्ना म्हाका खरेंच मनांतल्यान खूब खोस जाली. कित्याक हांवें फाटलीं एक 20 वर्सां मुंबय घालयली, ताच्या आदीं हांव गोंयांतूच आशिल्लो आनी मुंबय वतकूच म्हाका थंय एक्चुअली आय यूज टू मिस गोवा. गोंयचे आमचे गोंयचे पाव धरून ते गोंयची सॉंग धरून एवरीथींग यू मिस अबावट गोवा. तूं गोंयांत परतो येता तेन्ना तुका एक वेगळ्या प्रकारचो एक आनंद जाता आनी ह्या आनंदा भितर जेन्ना विली सारके इश्ट आसतात, विली सारके बरे मागपी असतात आनी विली सारके टॅलेंटेड लोक आसतात, तांचे बरोबर वेळ सारपाक एक वेगळी मनाक एक वेगळी उभारी येता, एक मनाक वेगळें सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. म्हाज्याय पुस्तकाची कवरां विलीनूच केल्यात आनी जशें तोमाजीन बाबान सांगलां तशें की विलीन कसलीच अपेक्षा दवरिनासतना हें काम केलां. म्हाकाय बी केन्नाय पुस्तक काडपाचें आसलें की पयलीं म्हाका विलीची याद जाता, विली कवर करया मरे काय म्हणून हांव ताका फोन करता आनी तो ना म्हणना केन्ना. विलीन मनीस जोडल्या, विलीन मनीस तोडूना आनी हो ताच्या स्वभावाचो सगळ्यांत व्हडलो गूण अशें म्हाका तरी दिसता. आयच्या ह्या दिसाक तुमी जितले सगळे हांगा जमल्यात ते विलीच्या मोगान आयल्यात. ते एक वेली कडेन तुमचें एक वेगळें बॉन्डिंग आसा, ताका लागून तुमी आयल्यात. हें बॉन्डिंग अशेंच टिकून उरचें आनी तुमचो मोग ताका चडांत चड मेळचो आनी जातूंतल्यान ताका बरोवपाची आपले जे गूण आसात ते दाखोवपाची चडांत चड उर्बा मेळटली ही म्हाका शुअर खात्री आसा. अशें म्हणटात की वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप बट आय हॅव प्रॉमिसीस टू कीप ओके एंड मायल्स टू गो बिफोर आय स्लीप. सो खूब आमकां चलपाचें आसा, फुडें वचपाचें आसा आनी आज आमी 60 वर्सां फुडें 75, 100 पर्यंत आमी विलीचो फेलिसिटेशन करपाक आमी हांगा अशीच मेळटली अशी हांव अपेक्षा बाळगितां. म्हाका हांगा विलीन आपयलो आनी उलोवंक लायलो आनी फेलिसिटेशनाक मुखेल सोयरो म्हणून आयलो हें म्हाका दिसता म्हाका एक ऑनर हो, हें म्हाका म्हजें एक भाग्य अशें हांव समजता आनी ताका लागून विलीकूय हांव मना काळजांतल्यान दिनवासतां. विली तूं असोच फुडें वचत राव, आमी तुजे बरोबर सदांच आसतले. तुमकां सगळ्यांक दिनवास. – 2023 ते 2024 ह्या 3 वर्सांच्या काळा खातीर माने सेल्सो बाब फेर्नांडीस दालगाद कोंकणी अकादमीक अध्यक्ष म्हूण लाभल्यात. आपले येजमानकी उलोवपांतल्यान वेदीर येवचे जाल्यात. तर येवकार तुमकां. माचयेर बसलेले मानेस्त शैलेंद्र बाब आमचो मुखेल सोयरो, बड्डे बॉय विली बाब गोयस, फेलिसियो कार्दोज पाटलावदार हाचो अध्यक्ष एंटनी बाब मेनेझीस, दालगाडो वावुरपी समितीचे प्रतिनिधी पद अधिकारी पाद मायरन बार्रेटो आमचो चिटणीस, विलियम फेर्नांडीस आमचो उपाध्यक्ष, आफोन्स ब्रागांजा आमचो भांडारी, आमचे वावुरपी समितीचे वांगडी, आमचे तेग आदले अध्यक्ष प्रेमानंद बाब, तमाजीन बाब आनी विन्सी बाब, आमचे मदें पाद्री बाव आसा, फादर सायमन रिको आसा, तांकांय आमचे नमान. आयज विली बाबाचो वाडदीस. संतोषान भरून व्हडे उर्बेन
आमी दालगाडो कोंकणी अकॅडमी 2 रोमी कोंकणी संस्थांक घेवन फादर फ्रेडी जे डे कॉस्टा मेमोरियल ट्रस्ट आनी फेलिसियो कार्दोज हाचे पाटलावदार आमच्या मालगोड्या लेखकाचो वाडदीस समारंभात. आमचो फावस्ट बाब सोकला आसा, ताका हांव विसरलो, ताकाय विसरूंक जायना. तो म्हणूंक लागलो आपूण माचयेर येयना, आपूण लोकां मदेंच रावता. वाडदीस म्हणटना म्हाका एक उगडास येता. पवित्र पुस्तकान वाडदिसाची खबर फकत 2च फावट मेळटा. पयलो फारुआचो वाडदीस. त्या दिसा फारुआन आपल्या मुखेल पोदेराची तकलीच कातरली. दुसरो हेरोद राजाचो वाडदीस. त्या दिसा हेरोद पातशान सांव जुआंव बावतिस्ताची गोमटीच कापली. आयज आमी असले गोमटी कातोरपाचे वो दुसरे कांय खोटेपण करूंक चिंतिना. फकत डिकीये आनी तांच्या वांगड्याचें कशें बरें करचें आनी डिकीयेचें कशें बरें जावचें हाचेरूच आमचें मन आसूं. जशें विली बाबान सांगलां, आपलो एक येवजण आसा, ती मात विली बाब आमी करची, ताची गोमटी कातरची न्हय. पयले सुवातेर दालगाडो कोंकणी अकादेमीच्या नांवान विली बाबाक वाडदिसाची उनोनीत परबीं. ताच्याच उतरांनी ताचे सोवें तुमकां सांगता. 60 वर्सांची वाट हांव चल्लों. भुरगो उरोंक ना, म्हातारोय जावंक ना. केंस मात पातळ जाले, ओद्दे पिकल्या, तकलेक मात खोड्डें पडलां. ही खबर विली बाब आपुणूच आपल्या सवें आमुरकोच आसून सांगता. विली बाबाचो स्वभाव तो आमुरकोच आसो ताचो, मधूर ताळो ताचो, कोणाचेंच तो वायट उलोयना. आयकोपाचे ताका बरे कान आसात, दुसऱ्यांची टिका करिना. वेळा वेळार बरी बुद्द दिता. कसलोय वावर करूंक तो आयतो. आपणायता तो वावर तो जबाबदारेन करता. तोडक्यान ताचो स्वभाव सरळ, ताची वागणूक शितळ आनी ताचो संपर्क नितळ. आमकां डिकीयेक ताचे असले, आमकां डिकीयेक ताचो खूब सहकार आसा. सादो मनीस विली, प्रमाणीक मनीस विली, खालती मनीस विली. आयज ताचो 60वो वाडदीस मनोवपाक आमकां खोस भोगता. आनी ह्या वेळार हांव दालगाडो कोंकणी अकादेमीच्या नांवान ताका शाबासकी आनी परबीं दितां. ताणें केल्ल्या वावरा खातीर ताका दिनवासतां. ताका बरी भलायकी आनी येश हांव येता. आनी अभिमानान विली सोवें अशें म्हणटा. तुज्या असल्या मनशांची आमकां भरपूर गरज आसा. आमचे समुदायेन, आमच्या समाजान तुजे असले गुणेस्त, बऱ्या स्वभावाचे, जबाबदारेचे आनीकूय मनीस अदीक करून आमच्या दालगाडो कोंकणी अकॅडमीन आमकां जाय. तेन्नाच की आमची दालगाडो कोंकणी अकॅडमी फुलतली आनी वाडटली. मोगाच्या इश्टां इश्टिणीनो, आमी सगळीं जिवितान सपनां सोपनेतात. सपनां सोपनूंक कांयच वायट ना, पूण तींच सपनां साकार करून जायतें बरें घडूं येता. तरणाटे कॉलेजीन पावतच सपन येतात. कितें करतलो, कितें करतलीं, कोण हांव जातलो, कोण हांव जातली, कोणा लागीं काजार जातलो तेंच उलयतात. सिरिवीज मेवतच मनीस तसोच सपन येता. जिवितान हांव कितें घडून हाडटलो. आमी सपन येता, हांवूय सपन येता. गेल्या म्हयन्यान डिकीयेची 9वी वावुरपी समिती घडून आयली. अजनादीक मनीस तिचे वांगडी आसात. आमचें
सगल्यांचे वावुरपी समितीचे एक सपन आसा. डिकीयेचो वावर ओदीक नेटान फुडें व्हरचो. रोमी कोंकणीक सरकाराची मान्यताय घेवची. ह्या आव्हानांचेर जैत व्हरूंक सगल्यांक एकठांवचे, सांगातान वावर करचो. रोमी कोंकणीक वाचूंक बरोवंक जाता तितल्यांक शिकोवची. इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी, गांवांनी तरणाट्यांक अस्तोऱ्यांक डिकीये सवें कशें लागीं हाडचे, तांचे लागीं आसलेली कलेची कसो वापूर करचो, हेंच आमचें सपन. हें सपन म्हजेंच न्हय, हें सपन वावुरपी समितीचेंच न्हय, हें सपन डिकीये वांगड्यांचेंच न्हय, हें सपन आमचें सगल्यांचें जावं दी. एकवटान आनी सांगातान आमचें सपन साकार करूंक वावरुया. तुमी आमचे बरोबर आसतले आनी वावुरतले हातूंत दुबावूच ना. सोंपयतना विली बाबाक आनी एक पावट परबीं दिता आनी बरें मागता आनी आमचें सपन, डिकीयेचें सपन पुरें करूंक रोमी कोंकणी मोग्यांचो सहकार मेळटलो म्हूण आस बाळगिता. देव बरें करूं. देव बरें करूं अध्यक्ष बाब. आयच्या ह्या शुभ सांजेचो गोट उगडास तुमच्या जिवितांत उरचो ह्या मनान दालगाद कोंकणी अकादमीन भेट तयार केल्या. दालगाद कोंकणी अकादमीचो मानेस्त उपाध्यक्ष विलियम बाब फेर्नांडीस आयच्या दिसाच्या मुखेल सोयऱ्याक मोगाची आनी उगडासाची भेट भेटयतले. देव बरें करूं. संपून गेलोल्या वर्साक परगोट जालोली म्हज्या घोवाची बायल कादंबरी खातीर वाचप्यांचे घरघरांनी भासाभासेचो माज जालोले कादंबरीकार आनी बरोवपी मानेस्त एंथनी बाब मिनेझीस, फादर फ्रेडी जे द कॉस्टा आनी फेलिसियो कार्दोजोचे पाटलावदाराच्या सोयरी गोतींतल्यान उपकारी उलोवप करूंक तयार जाल्यात. तर मानेस्त एंथनी बाब मिनेझीस तुमच्या मुखार. सोहळ्याचो मुखेल सोयरो भोवमानेस्त शैलेंद्र बाब मेहता, आयच्या दिसा 60 वर्सांचो जाणार जालोलो विली बाब गोईस, माचेर आनी मातशे सकळा आशिल्ले हेर मानेस्त विली बाबाचे कुशलकायेन वांटो घेवंक हाजीर जाल्लीं ताची बरीं देखणारां. कोंकणी मळार विली बाब गोईसान आपलो खास असो जागो तयार केलेलो आसा. दालगाद कोंकणी अकादेमी सांगाता रावन ताणें उच्चारा बायलो वावर केलेलो आसा. ते 3 वर्सां फादर फ्रेडी जे द कॉस्टा मेमोरियल ट्रस्ट हाचो अध्यक्ष असले जाल्यार फेलिसियो कार्दोजोचे पाटलावदार हाचो संस्थापक वांगडी जावन आसात. तशेंच तांणी साहित्यीक, संस्कृतीक आनी शिक्षणीक मळार पुष्कळ वावर हाताळला आनी आजून चालू आसा. तांच्या कोंकणी मळावेल्या वावराचें एक खाशेलेपण म्हणल्यार ते आपले वावर कोत्तना गुपीत कोत्तात. आपूण कोत्ता तो वावर तुडतुडी वाजयनासतना पूर्ण करून कुशीन चल्लेलो ताका जाय आसता. हे ताच्या वावराची दखल घेवन फादर फ्रेडी जे द कॉस्टा आनी फेलिस कार्दोजोचे पाटलावदार डिके सांगाताक एकठांय येवन ह्या सुवाळ्याचे वांटेकार जावन आमची कुशलकाय व्यक्त करतात. विली बाबाच्या निश्ठावंत वावराक लागून आनी 3 दिसांनी म्हणल्यारूच मार्चाचे 31 ते गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट्स हिचे प्रिंसिपल म्हूण सुत्रां हातान घेवचे आसात. विली बाब आमची पोरवी तुमकां.
ह्या सुवाळ्याक आमी शैलेंद्र बाब मेहता लागीं मागलें आयच्या दिसाक मुखेल सोयरो कसो हाजीर जावंक आनी ताणें आमचें हें आमंत्रण स्विकारलें देखून शैलेंद्र बाब मेहता तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो सुवाळो जाता तितलो रंगीत करूंक जायत्या जाणांचो हात आसा. आमची संगीतान मनोरंजन केलां. आल्बर्ट कार्दोज, जॉनी बी गुड, रिझा, रॉकी लाझारुस, तशेंच फोटोग्राफी पिओ स्टेप्स, सूत्रसंचालक सोनिया, डेकोरेशन फ्रेझर, तशेंच आमचें रेकॉर्डिंग हांगा आजच्या सुवाळ्याचें चालू आसा. तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी निमाणे सुवातेर विली बाब तुमकां हायचो हो दीस घडोवन हाडूंक आमी तुमचे लागीं मागली आनी तुमी आमचें मागणें स्विकारलें. तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक तुमी विली बाबाची बरीं देखणारां हांगासर हाजीर जालीं म्हूण सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं एंथनी बाब. घडयाळाचो वेळ सांगपी हात कोणाच्यानूच थांबोव नजो. तो आपलें काम करीत सुट्टा. हो आयचो वाडदीस आनी भोवमान सुवाळो तोडेर पावला. आदेवस करचो वेळूय पावला. म्हणटकीच केन्नाय मेळपाचें उतर दिवन हांव सोनिया गोमिश तुमचो निरोप घेता. देव बरी रात दिवं.